Kushakay santos makatituloy. Haweta, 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 देवाशी विश्वासोरून हवेता, हवेता, हवेता. तुझो उजवाड मोजेर घर, तू विश्वासी मुंगोलो. तुझ्या ओची डोंगराची दोळे म्हाका दाखोव. देवाची विधी सोडी हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. Kushakay santos makatituloy. Haंव वेता, हांव वेता, हांव वेता, देवाची विश्वास दवरून हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमी सगळीं जेजूची पाटलावदारां. आमी पाटलावदार न्हय थोड्याच सुवातांचेर, पूण सगल्यांक. पाटलावदार न्हय थोड्याच घडयेक, पूण सगल्या वेळार. ह्याच पासत आयचो विशय आमकां शिडकायता. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळोत. आयज आमी महाधर्मीक प्रांतीक वेदी सेवकांक भेटयलेलो दीस समोर ओंपतांव. तेन्ना जावं वेदी सेवक व क्रिस्ती भावां भयणां कशीं आमी सदांच जागृतायेन जिवंक आमी सगल्या खातीर आनी खेरीत भाशेन वेदी सेवकां खातीर ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. मिसान पावती बरी भांडे घेवचे खातीर आमच्या पात्रांची दूख दवरया. जे वेळार फावो ती तयारी करूंक आमी विसरल्या, बू करून जागृतायेन आनी जबाबदारेन आमचें जिवीत जिवंक हे संवसारांत आमी विसरल्या. संवसार फकत 4 दिसांचो, पूण सासणी गोर आसा आमचे स्वर्गार. हे भाशेन स्वर्गार दोळे लावन जिवीत जिवंक हांव विसरलां. देवा लागीं बोक्षणें मागुया. आनी देवाचे बोक्षणें ताकून सगळीं म्हणया. हांव म्हणपात की सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गिन्यान विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सुद्दां सांगपा बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया Soumya kakutko, soumya kakutko, soumya kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Soumya kakutko, soumya kakutko, soumya kakutko. देवाक आमी दिनवासुया, कित्याक जायतीं देणी देवन आमकां फावो केल्यात ह्या समरांत आनी गेल्ल्या म्हयन्यांत
हे पासो देवाक दिनवासूया गुडी आमी देवाक थँक्यू म्हणून विसरल्या देवान आमकां गुडी ह्या व्हायरसांतली निवारली आमकां बरी केली वो आमकां एक्सिडंटांतली वाटायली आनी जायती दुसरी देणी आमची देवान फावो केली आनी त्या पासत देवाचीच पोदवी आमी उडकून देवाची महिमा आमी वेळार गावया. Moima deva, o sorge, Alexandre da Chaista Sausari. Moima deva, o sorge, Alexandre da Chaista Sausari. Sorges mora deva, sorgi charaya, sorpodveda deva baba. आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या वैभवा पासून आमी तुका वाकंठा मोहिमा देवा ओ सोकी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी मोहिमा देवा sorge ani shanti tachaista sausari Somya Jesu Christa Bapacha eklas buta Somya Deva Deva Cheshelem Tu संसाराचे पाप काटाय आमची काकलो तुम बापाच्या उजव्याक पोसता आमचे मागणे आयकून घे मोहिमा देवा पुसुकी Ani shanti tacha isa sausari Moima deva o sorge Ani shanti tacha isa sausari Kita povita mea sadate Deu Papa ce voime Jesu Christa Eglosu bovi Eglosu ishvor Eglosu Bormeshvor Eglosu Bovit Eglosu Ishvor Eglosu Bormeshvor Moima Deva O Sorgi Ani Shanti Tachaisa Sausari Moima Deva O Sorgi Ani Shanti Tachaista Sausari Amen. एमीस हांव तुमचे पासून भेटता बघून एमीसाची मांडावळ करता सांत मातयो समुदाय कांदलेरिया देवान ताचे कुटुंबाचेर सगळ्यांचेर आशीर्वाद घालून ताचे पासून मागुया अजी आयज आपलो वाडदीस मनयतात आपल्या लग्नाचो दीस देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो आनी बो करून आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात ताका बेगीनूच देवान बरी करूंक ताकाय तांचे पासत आमी साथ मागुया. प्रार्थुया. सर पवित्र देवा आमच्या कोनबळे बापा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर अशें आत्म्याक आनी कुडी कसलीच आडकोड नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी रातभर चलयता आसच्या आसतना आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. जानवाय पोरसोलीत तिचो पोरसोल उनो जायना. तिचो मोग करतात ती तिका रोकडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सोदता. भोव सकाळीं थावन ती सोदतल्यांक
कसलीच आडकोळ सापडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीट दवरूंक सोपून जानवाय. तिचे पासत जागरण करून रावता तो रोखडोच हुस्क्या मेकलो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगल्याक भोंवता आनी तांचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. देवाची वळखकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सगलीं म्हणया. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. सुखी भूंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तूक ओत्रेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. कालीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय कोट्टले निरोंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता हात जोडटां तुज्या नांवाक. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. पोट बोर जेवलोले भोरी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले. तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार पाचेर तूं उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें कालीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांचे सावलेंत खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पोले म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेंत सांबाळ. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. पागिवून पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, बोरमासो नासलोल्या एऱ्या मनशा पोरी तुमी कोणती बोरीत जायना जावंक मोरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच पोरी जेजूचेर बावरात दवरून मेल्ल्यात तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी ओडटल्यांव ती मेल्ल्यात तांचे आदीं वेचिनाव. तर हुकूम परगोडटल्या महादेवदूताचो तालो घासतलो आनी देवाचो कण्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावात दवरून मेल्ल्यान ती पयलीं पुनर्जिवन जातली. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पोरयान जिवी उत्तल्यांक क्रिस्ताक अंतराळ मेरचे खातीर तांचे बरोबर कुपाचेर उखलून पडटले. म्हणटच आमी सदांकाळ सोम्या बरोबर आसतल्यांव. देखून ही उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें. देवाचें उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Soy sorresvara, soy sorresvara, soy sorresvara, soy sorresvara,
Soy so resvora, soy so resvora, soy so. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकलोत. Soy so resvora, soy so resvora, soy so resvora, soy so. Soy so resvora, soy so resvora, soy so resvora, soy so. सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिस्तांक ही वोपार सांगली. आपले दिवल्यो घेवन न्हवऱ्यांक येवकार दिवंक भायर सरल्या 10 आंकवारी भाशेन सुर्गींचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारांनी दिवल्यो घेतल्यो कोरयो, पूण आपणा भितर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयरणांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो जेमूक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाळ आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगळ्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावशें तेल ना जायत. विकतल्यांगेर बसून तुमीच तें घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकून घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयारी आसल्यो त्यो तांचे बराबर लग्नाच्या वस्त्रांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटूच जागृत रावात, कित्याक न्हय म्हूण दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबणीनो, आमी जे वाचप शुभ वर्तमान आमी आयकलां तें आतां त्या ल्हानशा व्हिडिओंतल्यान आमी पळोवया. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And 5 of them were wise, and 5 were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. And at midnight there was a cry made, Behold, the bridegroom cometh. Go ye out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said unto the wise, Give us of your oil, for our lamps have gone out. Not so, lest there be not enough for us and you. But go ye rather to them that sell, and buy for yourself. And while they went to buy, the bridegroom came. And they that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgins, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, Verily, I say unto you, I know you not. Watch, therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. तर आमी भुरग्यांना पळयलां
ह्या व्हिडिओन कशे भाशेन 10 आंकवाऱ्यो आसल्यो, 5 शाण्यो आनी 5 पिशो. आनीक जुदेवांची परंपरा काजराची आशिल्ली, ताका 3 पावंडे आशिल्ले तांच्या काजराक. पयलो पावंडो जावन आसलो एंगेजमेंट. हो एंगेजमेंट जावन आसलो ऑफिशियल कॉन्ट्रॅक्ट बिटवीन 2 फादर्स वूड बी गिवींग देअर सन एंड डॉटर टू इच अदर. दुसरो पावंडो जावन आसा बिथ्रुदल. हांगासर ताच्यो फॅमिली आनी फ्रेंड्स येतालीं आनीक ह्यो जोडी एकामेकाक भास दितालीं की आमी विस्वाशेर रावतलीं तूं एकामेकाक. आनी एक भाशेन 1 वरस तांचो हो बिथ्रोतल पिरियड आसतालो. आनी तिसरो जावन आसा काजार. काजार जावन आसलें एक व्हडल्यांतलें व्हडलें समारंभ तांच्या जिवितांत, देवांच्या संस्कारा प्रमाणे, परंपरा प्रमाणे. आनीक हें काजार कितें जातालें, हे काजाराक न्हवरो आपले बायलेक हाडपाक वेतालो बायलेच्या घरा. आनीक ह्या पुरसांवांक आंकवाऱ्यो आसताल्यो, ब्रायड्समेड ताका आमी म्हणटा. आनी ताणें एक टॉर्च डान्स करूंक जाय आशिल्लो वाटेर. त्या व्हंकल्या न्हवऱ्या बरोबर जेन्ना न्हवरो आपले व्हंकलेक घेवन येता घरा, येताना टॉर्च घेवन जाय आसलो. आनीक ही काजार 7 दीस पुर्यान चलतालें न्हवऱ्याच्या घरा मागीर. आनी कितें जातालें, जायते फावटी वेळ जातालो हे न्हवऱ्याक आपले व्हंकलेक हाडपाक आपल्या घरासान व्हंकलेच्या. आनीक हांगा आमी पळयता वेळ जालो म्हूण ह्यो 5 सगल्यो जेमूंक गेल्यो, 10 आंकवाऱ्यो जेमूंक गेल्यो. आनीक जेन्ना वेळ आयलो ताणें बोवाळ मारली, न्हवरो येता, 5 आसात त्यो कितें जाल्यो, तांचे लागीं तेल आशिल्ल्यो त्यो गेल्यो न्हवऱ्याक एक वाट दिवपाक, आपल्यो दिवल्यो पेटोवन. पूण ज्यो 5 जांचे लागीं तेल नाशिल्लें, कित्याक तांच्यो दिवल्यो पालवलेल्यो, त्यो तेल सुद्दां भोंवतात. मोगाळ भुरग्यानो, बावतिजमा उद्देशी आमी सगल्यांनी उजवाड घेतला जेजूचो. आनी जेजूक जाय आमी दिसपट्टी हो आमचो उजवाड सोडयलोलो. मी पळयता ह्यो 5 पिसाट आशिल्ल्यो. जेजू कित्याक तांकां पिसाट म्हणटा, कित्याक दे वर अनप्रिपेर्ड, दे वर अनएक्विप्ड द ग्रँड मोमेंट. आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारया. Do I allow the wind? And because of that wind, I lose the focus from God. It puts off the light in us. Or am I led by the false principles and ideologies? Or am I focused on my own selfish interest to put off the light in me? आनी ह्या दिसांनी आमी जाणां ह्या लॉकडावनाक लागून फुडें आमी भुरग्यानो जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी आमची पयस केल्या. आमकां मिसांत वांटो बेडूंक मेळना, आमकां दोतोन ना सारकी, लिसां पासून आमचें सारकें जायना. आनी मे बी दॅट्स वाय वी हॅव गॉन अस्ट्रे. ही आमची लायट दिवली आसा ती घोडी आमची पालवता. एक संवय आमचे मदीं भितर आसा ती म्हणल्यार प्रोकास्टिनेशन.
हांव एक एग्जाम्पल दिता. तुमी पळयता हांगासर लायटीचें बील. लायटीच्या बिलाची डेट आसता अमकीच डेट. पूण जायते फावटी आमी म्हणटा आयज नाका, फाल्यां नाका, आनी केन्ना करतलो. हे भाशेन निमाण्या दिसाक हांव रावतां हें बील फारीक करपाक. मागीर कितलो लोक ते लायनीक आसता. हांव म्हणटा म्हाका ना, आयज म्हाका टायम ना, लोक चड आसा. मागीर डेट क्रॉस करतकूच म्हाका फायन पडटा, कित्याक हांवें वेळाक हे लायटीचें बील फारीक करूंक ना. ते भाशेन आमचे एग्जाम्स, तुमचे कडेन आतां एग्जाम्स आसतल्यो वो जाल्यात. आमी दिसपट्टी आमचे लिसांव शिकल्यांत काय वो निमाणे वखदाक आमी रावतात लिसांव शिकपाक. आमी जाणा जेन्ना दिसपट्टी आमी शिकता लिसांव आमकां शिकूंक सोंपें जाता. पूण जेन्ना निमाणे वखदार आमी रावता तेन्ना सगळेंच आमी टेन्स आसता, स्ट्रेस, कित्याक जायते पोर्शन आसता कंप्लीट करपाक. तरी जावन आसा आमची चाल. आयज मोगाळ भुरग्यांनो कितें म्हणटा जेजू आमकां, बी युनायटेड टू मी, द सोर्स ऑफ लायट. तूं जर तर म्हाका म्हज्या संबंदान गोट आसा जाल्यार तुजी ही दिवली सदांच पेट्टली. हाव इन डेली प्रेयर or in frequent sacraments or daily reading the word of the Lord, word of God. आनी आमच्यो घराच्यो दिसपट्ट्यो आमी जबाबदाऱ्यो बरे भाशेन पाळूंक आमकां ह्यो फॉलो करता. तर हेंच करून आमच्यो दिवल्यो आमी सदांच जळट्यो धरूंक आनी जेजूक आमी मेळूंक तयार आसूंक आमकां जण एकल्याक जेजूची कृपा मागुया. देव आमच्या लागीं उलयला आपल्या उतरांतल्यान. आमचो जबाब कसो आमी सगळीं स्वातमंतां म्हणया. स्वातमंतां देवा, सगोदर बापा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या ग्लासपुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्याक गोरबी गोड समलो, आंकोल मरिता समलो, पोंस प्रदा कातरीक कोर सोसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मल्या मदीं देवलो, तिसऱ्या दिसा मदांतलो जिवन जाला, स्वर्गात चडलो, सर्व पवित्र त्या बापा जेजूक घुसला. तूं तां जिवे आनी मनची मुसबी करूंक येतलो. सत्वंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे, बोगसाचे अधिकार, कातरांचे बोगसुणे, कुडीचे जिवणपण, सातांचे जिवीत. आमेन. आमची गरजो, आमची मागणी हे वेळार देवाक आमी बारुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी सोमेस्तांचें बरें चिंतून सगल्यांच्या जिविताच्यो दिवट्यो पेटयलेल्यो सांबाळून वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकीय फुडारांनी वेळाचो दुरुपयोग करिनासतना सर्गींचें राज आसा हें मनान दवरून पोरजे पासत आपणाक फावो केल्ल्या वेळाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमी हांगा एकठांय जाल्यान तीं आमच्या सगळ्या पिशेपणां पयसावन सर्गींच्या राज्यांत पासत व्हड शाणेपण जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आयज वेदी सेवकां खातीर मागतना तांणी सदांच
चतुरायेन वेदीची सेवा करूंक आनी जेजूक आपल्या साद्या सोरभावांतल्या गोवाय दिवंक जिवंक आनी ताचे वरवीं आमकां देव आपोवणी फावो जावंक खेरीत तांकां बापाची मोजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ओगीच रावन दुसरी आमच्यो गरजो आसात, दुसरी मागणी आसा ती देवा मुखार उबारुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बोदळ बापा, जी मागणी आमी उबारल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका आतां हांवें आमच्यो गरजो आमचें मन तुज्या जाणवे आनी बरेपणान बरें ती आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भिंतीचेर उंड्या सोबी आमची काळजां दवरता. सुखांनी तूं स्वर्गांत गेले, जेजू तुका भेटयता. सुखांनी तूं स्वर्गांत गेले, जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या देव्यावरी आमकां तुज्या गेरोता. खुसाचे तुजी बरी, जेजू मनशां दारोना. खुसाचे तुजी बरी, जेजू मनशां दारोना. म्हजे बाबंदे आमचें बलिदान सर्वविधा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सदैव मानून घेवं. कोणबळे बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ भेटोवणी तुजे मुखार चडूं. तिका लागून तुजे सुबाम काकुतीचो पावस आमचेर तुजी पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वरात बाता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्वपवित्रा आनी सासरीच्या देवा, सोब काडी आनी सोब ताई, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरणां वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणांत जिखली आमा सोमेसांक जिवीत सासणेचें. आपले मोविवो सोब परवेसा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 Dolbaraco sorvesvorto, Sorgani somsar vola tuja vojnova, Usorgi duka zoj zoj, Usorgi duka zoj, Usorgi duka zoj zoj. Sorvesvorace navi, Jedna taka zoj, zoj, zoj. Jedna taka zoj, zoj, zoj. Usorgi duka zoj, zoj. Usorgi duka zoj, Usorgi duka zoj, zoj. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कशी कोश मोरोन सोसूंक वयच्या आदीं तेणें उंडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रोगोत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरात. आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो सुकूट परगटुया. सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवन पूण आमी परगटाव तुजे हें आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी स्वरमणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कुडान रगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्याक बुरबी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बी तुमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सोबेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप तरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गावरा तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरबास दरमिल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे शाकोती मेळना समेस्तांक तुजे पोसफुडीत तुमकां मोळी पळोवंक फावो कर. ह्या मिसांत वांटो घेता तांचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल आनी कितें भाशेन आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस म्हणटा तांचेर आशिर्वाद घाल. अशें गोंयभर देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दरबतान सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधून आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरमंडळाची यज्ञ मनान धरून कितें भाशेन दिसपोटी आमची तयारी करून जबाबदारेचें जिवीत आनी कृपेचें जिवीत आमी जिवंक देवाची मसत आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा आसता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळलेंक पडूं दिवं नाका पूण वडांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परासो वाटांतली आमकां निवाड दोये करून जिवितांत सबसके आमकां दी सगळ्याच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ता शेणेक आमी बोरभाशेन ओतयता तर आमकां तुजी दार काकडी सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक सोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावाची दिश घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेतना राजभोग चलयताय सासणेच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संसाराची पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगोता शेंग वेता ती म्हज्यो जोडटी आनी कास्तणे आसा पूण तुजी काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक बोलाकी नकत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू एका दिसाक आमची जोडटी करूंक येतलो आनी हेका लागून सगळ्यांक आमकां तो आमची तयारी करपाक
जागृतायेन आनी कृपेन ह्या संवसारान जिवंक आयज उलो करता. ताच्या जेवणात तुम्ही सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू, वो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजून बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. कोणवळे बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. हे जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला ते सुर्गींचें बोड खऱ्या मनान केले चाकरीन आमचे भितर चोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसया. ह्याच्या मिसाची मांडावळ केल्या सांत माथीव समुदाय कांदलेरिया ताका दिन वाचता. कित्याक निमाणे कोणी ताका आमी विचारलें आनी तांणी वय मोडलें पासत. आनीक फुडल्या आयताराक आमचो पोरबेचो दीस, पेदार सायबीणचे पोरबेचो दीस. मिसां हांव तुमकां मागीर सांगतलो कितली मिसां आसतलीं ती ग्रुपाचेर हांव घालतलो. आनीक फुडल्या आयतारा दिसाक आमी आमची गांवची एक पिक्चर रिलीज करतले. धाकटें 45 मिनिट्स एक पिक्चर आमी तयारी केलां. पूण ताचे पयलींच्यान आमी जाणो ह्या वर्साक आमी सायबीण व्हरूंक ना आमच्या घरांनी. वर्साक आमी सायबीण वतले पूण ह्या वर्साक व्हरूंक ना ह्या दुयेंसाक लागून. तर ह्या वर्साक कितें चिंतलां, फेस्ताच्या दिसाक आमी एक ल्हानशें तुमकां मागणें दितले. सायबिणीचें मागणें तुमच्या घरांनी करचें सांजेचें आनी उपरांत आमी हें पिक्चर रिलीज करतले. तर हे आमी करचें ह्या फेस्ताच्या दिसाक. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडणूक कर. आतां दुसरें मीस ना, सांजे नोवेनाची मीस आसा, 5 वरांचे तेस उपरांत मीस. Santa, Shilha cantar, Moche volver, Beto olhar.
जातलो साल्वार जोरोदाका सुबाहुता देवता विश्वासोदा सुचे आमाशेल्या गोड्याचे जू एका सिनादो वचून देवता विश्वासोदा सुचे आमाशेल्या गोड्याचे जू एका सिनादो वचून Kushal soldados ami volche, kushal dados ami rauche, moga jivite kuzbore, baboina jivite kore. Kushal soldados ami volche, kushal dados ami rauche. Moga jivite kuzbore, baboina jivite kore. Amshi kaza kushinada, idolane bore udgar. Amso baboy asa sorgar, amche tasu amche banda.